त्या दिसा आमचो एक असो अपघात जालो. आमी मना आनी ध्याना सुद्दां चिंतूना की आमचें अशें जातलें म्हणून. घरान माझे जितले वस्तू आसल्यो सगळ्यो जळून काबार जाल्यो. असले माझे बायलेचे भांगर बिंगर आसले ते ह्या उज्यान म्हणजे सगळे लासून काबार झाले. फक्त एक घर म्हाका एक उबें करून दिवचें म्हणून हांव सगळ्यां कडेन तुमच्या कडेन एक आधार मागता. म्हाका कोणी तरी हेल्प करून ही घर उबें रावता तशें म्हाका एक आधार करचो. सध्या आमी आसा सांताक्रूज काबेज वाडो हांगासर एक अशी 11 मार्चाक अशी एक घटना जाल्ली. सकाळी फुडें एका घराक असो उजो लागलो की तेंचेर दुखाचो वादळ कोसळ्ळो. आतां आमी सद्या तेच घरा कडेन आसा आनी ते म्हाजे फाटल्यान तुमी घर पळयता हे सगळे जळून लासून काबार जालेले आसा. आतां ह्या घरान जोडपी एकटोच आशिल्लो. आमी आतां सद्या ज्ञानेश्वर पै हांकां तेंच्या घरा येयल्या आमी आनी ताका कितें ना कितें हेल्प जाय पडटलो तुमच्या कडल्यान. सो ज्ञानेश्वर बाब येवकार तुमकां. तुमचे घरार एक वादळ कोसळून पडलो कसो जालो दुखाचो 11 मार्चाक माझ्या घरान अशें सकाळी फुडें उजवाडच्या वखदार अचानक उजो लागलो आनी म्हाजी फॅमिली कितें आनी कशेंय करून तांकां भायर काडली. पूण घरान म्हाजे जितले कितले आसले ती वस्तू एक पासून उरूंक ना. आयज हांव घर आसून पासून घर नासलेल्या भशेन आसा. म्हाका कसलोच आदार ना. ते टायमार तुमी कशे भायर सरले कोणाक कितें लागलें? लायट नासली. काळोखानूच हांवें म्हाज्या घरान म्हाज्या बाबीक कितें कशेंय करून हांवें दार फुडलें मोडून तिका एक फावट भायर काडली आनी तशेंच म्हाजे बायलेक आनी म्हाजे चलेकी फाटल्या सायड दारांतल्यान आनी तांकां दोगांकूय भायर काडून हांवें रस्त्यार हाडून उबे रावले. मागीर हांवें बोबो मारल्यो. पूण रातच्यो सकाळी उजवाडच्या टायमार लोकांक तितलोसो म्हाजो आवाज पावूंक ना. तरी आसतना कोण एकलो भायर सरलो आनी कोण तरी वेलो कितें जालें तेन्ना म्हाका बोवाळ जावन कितें अशें दोगताक जावन येवन मागीर म्हाज्या घराक कळ्ळें बाबा उजो लागला म्हणून. आनी मागीर तेंच्यांनी ते फायर ब्रिगेडीक फोन करून तिका आपयली. फायर ब्रिगेड हांगा पावता म्हणल्यार ऑलमोस्ट म्हाज्या घराचे मोरलेस टोटल हे जळोवन खाक जायत येयल्ले. तरी आसतना फायर ब्रिगेडच्या मनशान जे उरले कितें आहा पळयता कांयच मेळोंक ना. सगळे जळोवन काबार जाले. कितले जाणांक इंजर्ड जाले? कितले म्हाजी बायल इंजर्ड जाली. म्हाजी धाकटे चड म्हाजी चली आसा एक तिकाय मातसो मार बसला पांयांक. कितें म्हाकाय पांयांक मार बसला आनी म्हाजी भावी आहा ती जळ्या कितें ती हॉस्पिटलान आसली. आतां सद्या तांकां डिस्चार्ज दिला आनी तांकां घरा हाडलें. पूण म्हाज्या घरा कडेन तांकां दवरपाक आदार ना. अशें तेजे कोणा कडेन तरी हांवें सायडीक एक नेबर आहा तेंच्या घरान व्हरून तिका दवरल्या. रूम आसा त्या भावाचो तो भाव आतां ना. पूण तेज्या रुमान आमी कशी करून एक 5 जाणां रावन दीस काडटा. तुमची पिराय कितली? म्हाजी पिराय 63. तुमी कामाक वयता? हांव कामाक म्हणजे प्रायवेट जॉबाक आसता. खंय काम आसता तेन्ना काम करता. केन्ना ना ड्रॉप पडलो जाल्यार घरा आसता. आतां सद्या कितें करता? आतां सद्या हांव आतां 11 तारखेच्यान 2-2.5 म्हयने जाल्यार हांव बेकारूच आहा. म्हाका कांयच आदार ना. पूण हे घराचें कितें चलोवंक जाय म्हणून हांव हांगा थंय भोंवन हे करता. काम धंदो येना आनी घराचे खंयच्यान म्हाज्या एक आदारूय मेळना. म्हणून तुमी मातशें म्हाका एक आदार करचो. हांगाचे तुमी आमदाराक मेळ्ळे? आमदारान हेल्प करता म्हूण सांगला. कितें आतां हेल्प करता म्हळ्यार आतां पावस माथ्यार पावत येयलो. आतां हेल्प तेंचो करतले दिसता पूण केन्ना तें खबर ना. कितें कोण तुमकां आमदार लागता? आमदार म्हाका हांगसर रुडोल्फ फर्नांडीस. हां तेणी सांगलां आश्वासन दिलां? आश्वासन दिला पूण बट केन्ना येतले तुमी? केन्ना ते कांय खबर ना. हां तर तुमचे कडेन कांय ना काम ना तर कशें कितें चलयता तुमी? आतां चलयता म्हणलें जाल्यार पळय म्हाजो भावजी आसा की तोच म्हाका कितें तरी आदार करता. कितें जाय नाका तें हाडून तो दिता. त्या हेच्या दिसांनी चलता आतां थोडें म्हाज्या घराचें. आनी म्हाज्या कडेन कांयच ना. कित्याक आतां घराक जोडपी हांव एकलोच घरा आसलो जाल्यार म्हाजे कडेन आनीक आदार ना. तरी आसतना असल्या टायमाचेर म्हाजो भावजी म्हाका धांवन एक आदार दिता. चली कितें शिकता कितें करता? किती वर्साची? चली 21 वर्साची म्हाजी. ते मातशें पांयान आतां हे जालां बरें ना. तेचेय ट्रिटमेंट मेडिकलान चालू आसा. आनीक तुमी म्हणटा तुमचो एक धाकटो भाव आसा? म्हाजो धाकटो एक भाव हँडिकॅप आहा. तो मेंटली कित्याक तेका एक धाकट्या रुमान तोय रावता थंयसर. कित्याक तेका चड अशें लोकांच्या मदीं रावपाक अशें जायना. तो बी ह्याच घरान आसता? ह्याच घरान आसता. ह्या हितूंतल्यान म्हाज्या हितून उजो लागलो. म्हणजे जेन्ना म्हाका कळ्ळें हांव भायर येवन पळयलां तेन्ना हांगा उजो चड दिश्टी पडटालो. कित्याक हांगा एक सोफा सीट आसलो म्हाजो कुशनाचो
तो सोफा सेटाक उजो पेटलो आनी तोच उजो इतलो वयर पर्यंत पावलो आनी असो पावन या म्हाजी एक भाभी व्हडली हांगा रावताली ते तिजे रुमान थंय तिजे दार कशें तरी मोडून फुडें दार मोडून आनी तिका ह्या वटेन काडून भायर व्हेली ते तशें ह्या हितून माझे किचन आसले ते जळोन काबार जाले आनी ह्या दारांतल्यान हांव भायर सरपाक मेळना म्हणून म्हाज्या फॅमिलीक हांवें फाटल्या दारांतल्यान दिलें त्या दारांतल्यान काडून म्हाज्या फाटल्या दारांतल्यान म्हाजी फॅमिली भायर काडली. हांगासून भायर काडले ह्या दारांतल्यान भायर काडली. हे म्हाजें बेडरूम. ह्या बेडरूमांत हांव रावतालो. हे म्हाजो बेडरूम. ह्या बेडरूमांत आमी रावतालीं सगळीं. हांगासून तुमी रावताले. घराचे जे जेन्ना उजो लागलो तेन्ना आमी परिस्थिती जी पळयली न्हू जो इतलो आखांत जालो घरान पळयता म्हणसर की आमी थंयसून धांवन येता म्हणसर हें घर सगळें अर्दें मायज पेटोवन काबार जाल्लें आनी ही परिस्थिती पळयना आमच्या आखांतान आमी कितें कशें वावुरले आनी कितें वावुरलें तें आमकांच खबर ना. तेन्ना ह्या घराचें आमी निमाणी स्वच्छता केल्ले तेन्ना ते भांगरा सकट कितें आसलें तेंचें भांगर पासून तेंचे आंगार आहलें ते काडून दवरलेले जावं आलमारी नासले 2-3 आलमारी 2 वॉशिंग मशिनां नेवे फ्रीज हाडलेले TV हाडलेली आनी त्यो सगळ्यो इतल्यो हें जालें की सुमारे 1 कोटी 20 लाख सुमार लाखां हें लुकसाण जालें जें घरान आसलें पयलीं पासून इल्लें करून तेंच्यांनी मेळकत करून तें तयार करून दवरलेलें तेंच्यांनी. आतां तेंचे कडेन अशी तेजी परिस्थिती जाल्या की कोण कितें दितलो आनी ती कितें तरी फुडें ह्या घराचें कितें करतली इतलेंच तेजेर ते आदाराचेर ती आतां आसा. कितले म्हयने जाले? हे लासून 2.5 म्हयने सुमार जाले. ही घटना घडलेली मार्चाच्या 11 तारखेर घडलेली सुमारे 3:30 सुमार. आनी ज्या वेळार ती कितें जालें हांगासर फायर ब्रिगेडूय हांगासर सहसा येवंक शकना जाली. रस्ते आसून पासून कशी इतली ट्रबल जालें की जालें ती जर फायर ब्रिगेडची टायमार जर पावली जाल्यार अर्दे तरी ह्या घराचें लुकसाण जावचें नासलें आनी तें तुका तेंचे तरी सामान काडपाक तरी तिंका टायम मेळटलो आसलो. त्या दिसा आमचो एक असो अपघात जालो. आमी मना आनी ध्याना सुद्दां चिंतूं ना की आमचें अशें जातलें म्हणून. आमचें ल्हानशें घरा आमी खूब इल्लें करून आमी खूब सामान घेतलेलें आनी आमी चिंतूं सुद्दां ना आमचेर असो एक संकट येतलें म्हणून. 3:30 टायमार फातोडीचेर 3:30 हांव अशें घरा वचूं लागलें. आमी हट्टूच्यान धांवतालीं पळय तें हांव अशें पडलें रगड्याचेर आनी म्हाजें हें जालें आनी म्हाजी व्हडली जाव म्हाजी घोवन बायल तिकाय उजो लागलो. ती सामकी हें आशिल्ली आनी आतां आमकां सद्या कांयच ना घर हें करता जाल्यार की आमकां गरीबा कोणें तरी फुडें सरून आमकां घरा कितें मदत करची इतक्यान अशें मागता. मॅडम तुमच्या हांगासर एक ते दिसा उजो लागलेलो आनी ताका ते ज्ञानेश पै म्हणून तांकां तुमचे सरपंच एज अ सरपंच पंचायती वाटेन तुमी कितें तांकां हेल्प करूंक शकता? आमी गेल्ली तांकां विजीट करपाक आनी आमी स्टेट पळयल्या तेंची सारकें लासून तेंचे सगळें काबार जाल्लें. पंचायती वाटेन कितले तांकां हेल्प जावं शकता? पंचायती वाटेन 5,000 कितें आमचे सायडीन दिवंक शकता तांकां. ओके. आनी सोशल वेलफेराक बी तुमी? हय सोशल वेलफेर आहा न्हू आमचे. मागीर OBC ST SC तांकां कितें फंड्स अवेलेबिलिटी आसता सो ती आमच्या हितून पंचायतीन तो सोशल वेलफेराचो एकलो डिप्लॉय केल्लो आसा थिंगा. सो थ्रू तेकडच्यान आमच्यांनी तांकां कितें हेल्प करूंक जाता. स्किमी आहा न्हू तेंच्यो प्लस प्रधानमंत्री योजना तेची कितें आहा ती आमच्यांनी इन्क्वायरी करून सांगूंक जाता. आनी MLAच्या सायडीन म्हाका दिसता तेणें कितें हेल्प केलें सो न्यूजार आयकल्लें हांवें तशें. आयज हांव लोकां कडेन मागता आमच्या कालापूरच्या आनी गोंयच्या लोकां कडेन मागता की फाटीं आमच्या वाड्यान काबेसा वाड्यान अचानक घराक उजो पेटलो आनी आख्खें घर लासलें पै फॅमिलीचें. आनी ते घराचे फॅमिलीन एकलोय गव्हर्मेंट सिरीज कोन्न ना. 3 जाण भाव आहा ते 3 भावांक 3 चेडवां आसा. एकलें चेडूं कामाक वचना. सगळीं बेकार आसा. 2 भाव भायर पडलेले आसा आनी एकलो भाव आहा तोय बेकार आसा. सो तेंची परिस्थिती एकदम बिगड जालेली आसा. आमी एक पावटी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन लोकांक उलो मारलेलो की ह्या आमच्या पै फॅमिलीक एक आदार ना फूल ना पाकळी हेल्प करचो. आयज टायम येयलेलो आसा. पावस येयलेलो आसा लागीं. आमी लोकां कडेन मागलेलें आमचे गोंयचे लोक जावं UK लोक आहा पळय ते कडेन मागलेलें की हे फॅमिलीक तुमी फूल ना पाकळी दिवन हेल्प करा. आयज हांव परतून मागता हांव म्हाजे तरेन कितेंय पण तांकां दितलो तांकां
आनी हांव तुमकडेन अपील मागता की ह्या आमचे गोंयकारांक बाय पै फॅमिली घरान माझे जितले वस्तू आसल्यो सगळ्यो जळोवन काबार जाल्यो ते माझे एक कसलीच वस्तू न्ही माझ्या घरा कडेन हांवें एक केल्लो एक थोडो संवसार हांवें केल्लो उबो केल्लो केन्ना आवय नासली भाव ना म्हाका कितें तरी आसतना हांवें म्हाज्या थोडें कितें जाता त्या हिशोबान हांवें थोडो संवसार केल्लो कितें फ्रीज घेतलेली टी व्ही घेतलेली वॉशिंग मशीन घेतलेली मिक्सर घेतलेले चेड्याक चलीत शिकता म्हणून ताका लागून हांवें ताका एक लॅपटॉप घेतलो ताका एक मोबायल घेतलेलो अशें करून म्हाजे कडेन जायते वस्तू आसले म्हाजे बायलेचे भांगर बिंगर आसले की ते ह्या उज्यान म्हाजे सगळे लासून काबार जाले की आतां म्हाजे ते तरी मेळटले अशें आशा ना पूण म्हाका फक्त एक घर म्हाका एक उबें करून दिवचें म्हणून हांव सगळ्यां कडेन तुमच्या कडेन एक आधार मागता म्हाका कोणी तरी हेल्प करून ही घर उबें रावता तशें म्हाका एक हे आधार करचो. आमी पळयत जाल्यार ज्ञानेश्वर पै हेचें घर आमी पळयलें कशे तरेन जळ्ळें आख्खें घर काबार जालें एक वस्त तेंच्या कडेन उरोंक ना ह्या टायमार आमी पळयत जाल्यार आनी आतांची अशी परिस्थिती आहा तेंचे कडेन लोकां कडेन अपील करचें पडटा की बाबा कोण तरी फुडें सरचो आनी हेल्प करचो तेंच्या खातीर जर आमी हेजे पयलीं खूब अपील केला आमी खूब इन गोवा 24/7 आमी घेवन येयल्ले हेजे पयलीं खूब जाणांनी हेल्प केला आमी तांकां थँक्यू म्हणटा बट ह्या टायमार आमी पळयत जाल्यार ज्ञानेश्वर पै हेच्या घराक आतां सारकी गरज आसा एक सुद्दां तेंच्या घरान कांयच एक वासो सुद्दां उरोंक ना हें घर जें तुमी पळयता आख्खें बुकटें जालेलें आसा आनी आतां सद्या आयज पळयल्यार तुमी पावस पडला आनी पावसान सगळें भिजलां आनी तेजें जें कितें जोडलेलें तेजें आख्खे लायफान जे घराक घातलेलें तें सगळें जळून गोबर जालेलो आसा आनी आयज तेजे कडेन एक चली आसा जी 21 वर्सांची आसा बट आनी बाकीचे तेजे कडेन फॅमिलीचे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा भाव आसा हे फिजिकली चॅलेंज्ड आसा दोग जाण तेजे कडेन फिजिकली चॅलेंज आसा बट हे 7 जाणांची फॅमिली तो आपूण एकटो सांबाळटा आनी आतां सद्या ताका कामूय ना हें अशें जालेलें आसा सद्या आमी पळयत जाल्यार हे कोण ना कोण फुडें सरचो बारीकशे हेल्प करचो आनी तेजे कडेन हांगासर सांताक्रूज काबेज हांगा रावता तो नाजाल्यार इन गोवा 24/7 कॉन्टॅक्ट करचो आमी तुमकां कॉन्टॅक्ट दितले तेंचे तुमी स्वता वचून तेजे कडेन हेल्प करचो बारीकशी हेल्प ते मागता आतां सो अशें आमी उमेद दवरता की तुमी हेल्प करतले ताका अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7 हांव विजय रेडकर नितीना वांगडा काबेज सांताक्रूज हांगासर.